चालू आहे 1985 चालू हे केले आषाढ षष्टी आम्ही दिली आणि त्याप्रमाणे आम्ही स्थापन करून आज 40 वर्सां झाली. तेजे पयलीं आमी हांगाच रावताली. आमकां आतां 150 वर्सां जावपाक आयली तर थंय एक घर आशिल्लें ते कारणान कोर्टान हें चलयलें तेजे केस चलयल्ली. आमकां खाली तें हें करपाक आशिल्लें कितें करपाक आशिल्लें तें देवूळ बांदपाक आशिल्लें. हेतून आमी हें केलें देवूळ बांदलें आनी ती मुर्ती श्रीपाद वल्लभाची मुर्ती स्थापन केली. स्थापन करून मागीर आमी पुजा करताली. आमच्या घरची सगळी मंडळी त्या कामान आशिल्ली. तेजी सेवा करपाची, तें साफ सूफ करपाची, पुजा करपाची आमी करून ती आमी काम धंद्याक वयताली. आनी अशें करता करता थोडे लोक येवपाक लागले आनी थंय तेंची कितें जे मनकामना आसता ती हें जाताली पूर्ण जाताली. अशें करता करता एक सोडून दोन अशी वर्सा ते वाडपाक लागले. ते भशेन आमचे हें जे कितें कामाचें हें करपाचें आशिल्लें, तेजी सेवा करपाची आशिल्ली ह्या आमी ती वाडपाक लागली. आनी आज ती बरे भशेन हें चलता. लोकांचें सहकार्य मेळटा आमकां आनी तें आमी सगळें वेवस्थीत जाता. तें कोणाची कितें काम हें आसा ती सगळें बरे भशेन हें चल्लें आसा. आनी अशेंच सगळ्या लोकांनी येवन हांगा सहभाग करचें आनी देवाची सेवा करची. म्हणजे मनाची जे कितें आसा ते काम करून घेवचें इतकें हें आसा. आनी तेजे फुडें व्हडलें जावचें जातलें अशें आसा. आतां कितली वर्सां जाली? आयचो 40 वर्सां. 40 40